मोगाळ भावा भयणीनो, मोगाचें एक कुटुंब जावन पवित्र एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती देवान आमकां आमची पात्रोन नित्यादार माये मारिफात केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवंक सांगाता मेळ्ळें हांव. आज आमकां फिरगस फेस्ताचो संभ्रम. आयची देवस्तुती कुटुंबा जिवीत शांतीपणाक आपोवणे म्हणलो संदेश दिता. देवबिरांतीचें, भक्तीपणाचें, मोगाचें आनी बोगसाणाचें कुटुंब देवाच्या कुटुंबाचें प्रतिरूप. देवाच्या मोगान आनी बोगसाण्यान बांदलेलीं कुटुंबां सासणाक बाळटात. तसलीं कुटुंबां संतोशाची, समाधानाची आनी शांतेची बिडारां जातात. केदना ही मोगाळ आनी बोगसाण्याची कुटुंबां मोरयेमायेच्या सावळेकाल सांगाता मेळटात, तवळ फिरगस कुटुंब देवा मोगाक आनी बोगसाण्याक रुजवात दिता. फाटल्या वर्सा देवा मोगान आनी बोगसाण्याचो आमी जायतो अनुभव जोडला. देवाचें उदारपण आनी बरेंपण आमी साकलां. ह्या पासत देवाक आज अर्गां दिवया आनी आमच्या पात्रोन मायेक मान करया. तशेंच मुखल्या दिसांनी ताच्या मोगाक आनी बोगसाण्याक साक्ष दिवची भावार्थी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमकां तुज्या सक्तेन आनी बळान बर म्हण मागून हें पवित्र बलिदान भेटोवया. जेजू तुझ्या पोवी जेवणाक सर आमी आयल्या, सर्गीचे काण तुझे तावून सेवका आमी जमल्या. उंडो वायन रुपांतर करून दी म्हूण परता, सोम्या तुझ्या मासा रक्तान घटाय आशेता. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोनान तुझे थंय सोम्या जियेंक लालेता. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोनान तुझे थंय सोम्या जियेंक लालेता. किरकोळ आमचे जिणे तुका समर्पण दिता. तुझो आदार तुझो सांगात आमी अत्रेकता. सतानी तीन जियेवंक आमकां दी तुजे बेसा. पाटे दयेन आमकां तुजे दैवीक साल्वासा. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोनान तुझे थंय सोम्या जियेंक लालेता. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोनान तुझे थंय सोम्या जियेंक लालेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. कंटाल कट्टे नित्यादारमायेच्या फिरगजेचें व्हडलें फेस्त संभ्रमान आचरण करता आसतना आमोरीस लेतीस ह्या कुटुंबाच्या वर्साक आमची कुटुंबां शांतीपणाक आपोवणे म्हणलो संदेश ह्या फेस्ता संदर्भी आमी नियाळता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या दिसा हें फिरगजेचें फेस्त संभ्रमान आचरण करूंक देवान आमकां फोव केलां. ह्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. फाटल्या जायत्या तेंपात हांव
कोरोना व्हायरसावरच्या पिडे वरवीं आमकां सांगाता मेळोंक संभ्रम करूंक आडखळ आसली आनी जायत्या मापान सर्वेस्परान ती निवारल्या. आनी ह्या कश्टांच्या काळार तरी देवान आमकां बाबार्थान सांबाळलां, सुरक्षीत सांबाळलां. देवाक आमी अर्गां दिवया. आनी ह्या फेस्ता संदर्भार फाटल्या वर्सां खातीर सर्वेस्पर देवाक मोरये मारिफात आमी अर्गां दिता आसतना मुखलें वर्स मुखले दीस आमकां आनी सर्व लोकांक संतोशाचे सवस्कायेचे जावं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी ह्या संदर्भार आमच्या कुटुंबा विशांत परत आमी नियाळ करता आसतना आमची कुटुंबाचे सगळे सांदे भगवंतपणाच्या शांतीपणाच्या वाटेन फुडें व्हरच्याक प्रत्येक कृपाई ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी हें पवित्र बलिदान सर्वेस्पराक फावो ते प्रमाणे मानवच्या रितीर आमी भेटोवच्याक आमची सर्व पातकां वळखून घेवन आमच्या पातकांचे बोगसाणें देवातावन आनी एकामेकातावन आतां आमी मागून घेवया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनां चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी मोरे सोडून हांवें जायतीं मदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. महिमा देवा उंचणी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा देवा भोव बगेवन हांव कारमरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे शिकवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इजाईया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांची संतत कीर्तिवंत जातली आणि तांची पिळगी सगळ्या लोकांमध्ये ती सरस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळीं वळखून घेतली. हांव सरस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयल्ल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगरान श्रृंगारायिल्ल्या एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुट लायली. जशीं भुंय झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किरलोन वयर सरतात तशें सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वाखाणणी वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजें तारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्हासतलें. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. वय ताणें केल्ल्या उपकारांक सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मनात स्तोत्रां सतगितां गायतलो. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. सर्वेस्परांतय हांव उल्हासता. सा पावलून कोलसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं. देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें, दिनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोश्णिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक बोगसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगशिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोमयान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्या बरें जावं. पूण ह्या चडशे गुणां प्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरो आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गायन, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजंतान देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं, कर्णेन जावं, जें कितें तुमी करतात तें सकड
सोम्याचे नवी करा ताचे मरिफात देव बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें देवाचे उतर करा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. धन्य तू नित्याधार माये, स्तुती फावो जाले. कित्याक तुझे तावन जल्मालो, नीती सोसुर्यो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी गलिलेच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोणें आसलें. थंय वायन उंडो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन चाकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांच्या दुस्तरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कोळशे सोमच्यात आसले पात्राचे वा मांडे थंय दवरले. जेजून चाकरांक सांगलें त्या मांडांनी उदक भरा आनी ताणें तें कांट पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हणलें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारासी व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबारान वायन जाल्लें उदक चाखून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण तांकां कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या चाकरांक मात तें कळीत आसलें. देखून तांणी वरयताक आपोवन तांचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटा आनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमाराचो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरस दवरलाय. हे आपलें पयलें असर्या जेजून गलिलेच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताजे शिस ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता.
क्रिस्तांतय मोगाच्या भुरग्यांनो भावांनो आनी भयणींनो 2014-15 इसवेंत रोमांत कुटुंबाची सिनोद चलल्ली आनी असो फळ जावन पापा फ्रांसिसान आमोरीस लेतिसिया मोगा सो संतोस म्हणलें अपोस्तोलीक पत्र पाठयिल्लें आनी आतां 5 वर्सां भरता आसतना ही आमोरीस लेतिसिया अपोस्तोलीक पत्राची शिकवणू आनी सडीत कुटुंबाक वेचे खातीर पापसाहेबान हें वर्स आमोरीस लेतिसिया कुटुंबाचें वर्स म्हणून परगटलां भोवशा फाटल्या दिसांच्या कोरोना व्हायरसाच्या पिडेवर लागून लॉकडावना वरवीं सांगात गांवकासनांतले वरवीं थोड्यांक पूण ह्या वर्साचो इल्लो विसर पडल्या जावंक पुरो देखून परत हो उडास जिवो करच्याक ह्या वर्साच्या ह्या फिरगजेच्या व्हडल्या फेस्ताक घेतलो संदेश हांवन आसा कुटुंबा जिवीत शांतीपणाक आपोवणें जाया तुमी दयाळ जसो म्हजो सर्गीन स्वभाव दयाळ म्हणली उतरां जेजूनच सांगिल्लीं पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात ती आमकां हर एकल्याक संपूर्णायेक जिविताच्या पवित्रपणाक भाग्यवंतपणाक आपोवणी दिवची तसलीं जावन आसात आनी हींच उतरां आदार जावन सा पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत आमकां देवा बरी देव पवित्र आनी देवा बरी पवित्र जावंक तो उलो दिता तुमकां आपोवणी दिलो देव जशें भाग्यवंत तशें सर्व तुमचे सालींत तुमी भाग्यवंत जाया म्हणून तो उलो दिता आसतना हो उलो देवाक बापा म्हूण उलो मारतले हर एकल्याक लागू जाता म्हणलें तो सांगता आनी देखून पवित्रान घेतलेल्या हर एकल्यान हीं उतरां आपलीं कर्ण पवित्राना मुखांत्र आपणाक मेळिल्लो बाबार्थ वापरून शांतीपणाच्या वाटेर आमी मुखार आनी मुखार चड आनी चड चलोवंक आमकां थंयसर उलो मेळटा पवित्र सभेंत सांत म्हूण वलायले जायते सांत भक्त आसात आमी जाणां आनी तांतले जायतीं जाणां कुटुंबाचें जिवीत जियेल्लीं वय सगळीं कुटुंबां जल्माल्लीं वय पूण जावंक पुरो तांच्या ल्हानपणार ह्या तरणाटपणार देवाच्या सेवेक गेल्लीं तांकां सांत म्हूण पासारलां तांकांय कुटाम तांच्या भावार्थाची बुन्याद शांतीपणाक ती सुरवात जाल्ली पूण कुटुंबांत चड तें कुटुंबा जिवीतच जियेल्लीं सांत जाल्यान म्हणलें आमी विसरूंक नजो जावंक पुरो आमी पळयता सा मोनिका जावंक पुरो सा मारिया गोरेटी सा आगाथा सा थॉमस मोर फ्रांसोसो राय लुईस हे सगळीं कुटुंबा जिवीत जियेल्लें आनी त्या कुटुंबाच्या जिविता मुखांत्र तांणी शांतीपण आपणायलें आनी पवित्र सभा तांकां सांत म्हूण परगट करता कुटुंबांत सालतें जिवीत तीं जियेल्लीं आनी हेर जाल्यारय सांत जाल्लीं कुटुंबांतच तांकां भावार्थ मेळिल्लो आनी त्या मुखांत्र शांतीपणाच्या वाटेर तीं मुखार गेल्लीं जावन आसात कुटुंबांत आयल्या बार सांत म्हूण पासारल्यांचो एक दोन उल्लेख करूंक हांव अपेक्षितां 2001 इसवेंत जुआं पावल दुसऱ्यान लुईस बेत्राम कोतोरची आनी मारिया म्हळ्यार ह्या काजारी जोड्याक कुटुंबाच्या वडिलांक भाग्यवंत म्हूण पासारलें तीं शांतीपणाच्या आनी एका हंताक वचोंक आसात तांकां सांत म्हूण नांव आनी जायजे तांणी सांत पूण भाग्यवंत म्हणून तांकां त्या दीस पापसाहेबान परगट केल्लें आनी ह्या जोड्याक लुईस बेत्राम कोतोची आनी मारियाक तांकां तेगा भुरग्यां उपरांत चवथ्या भुरग्यांक मारिया गर्भस्थीन जाता आसतना तिची भलायकी रिस्केर पडली डाक्टरांनी सांगलें तिणें गर्भपात करी जाय आनी तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकाक तिणें काण सोडी जाय म्हणून पूण ह्या जोड्यान देवाचो आदार मागलो देवाची खुशी पाळूंक भावार्थान ती फुडें सरली तांणी गर्भपात केलो ना बागार रोसलो देव सांबाळता म्हणल्यार एका अखंड पातयेन त्या भुरग्याक तांणी उरयलो आनी हें भुरगें एक चेडूं भुरगें तांकां जल्मालें तांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी 3 जाणां धार्मीक जिविताक फुडें गेले म्हणून तांच्या जिविता विशयांत आमी आयकता परत 2015 इसवेंत पापा फ्रांसिसान लुईस आनी जेली मार्टीन म्हळ्यार जोड्याक सांत म्हूण पासारलें तांकां तांच्या 15 वर्साच्या काजारी जिवितांत 7 जाणां चेडवां भुरगीं आनी 2 चेरके भुरगे जल्माले आनी 3 वर्सां भितर हे दोगी चेरके आनी 2 चेडवां भुरगीं मरण पावलीं आनी तांचें निमाणें भुरगें मस्त अस्कत आनी पिडेस्त आसलें आनी ह्या ल्हान भुरग्याक पळयतना हर एकल्याचें काळीज कडटालें तितलें तें भुरगें कश्टांतलें आनी ह्या भुरग्याक वाचोवचेंच एक व्हडलें सवाल आसलें
4 जाणां भुरग्यांचें मरण पळयल्ल्या आवय बापायक या लुईस आनी जेली मार्टीन तांकां आनी एका भुरग्याचें मरण जी मुखार पळोवंक आयतीं आसलीं, पूण एका वर्सान हें भुरगें बरें जालें आनी तेंच भुरगें आमी सांत म्हणून उसारता आनी तें सांत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल जावन आसा. आनी तांच्या वडिलांक पापसाहेबान 2015 इसवेंत सांत म्हणून प्रगट केल्लें. आमी फकत आमच्या भुरग्यां खातीर जियेल्या कित्याक ती आमचो संतोश म्हणून ही आवय बापूय म्हणटालीं. आनी सांत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल म्हणटा, म्हाका संवसाराच्या घिसडीत सर्गार आसचें तसलीं एक उत्तीम वडिलां म्हाका देवान फावो केलीं म्हणून. भगवंत कुटुंबाचें भगवंतपण आमी उलयता आसतना आमी नाजरेच्या भगवंत कुटुंबाचो उडासो आमकां साहज. नाजरेचें भगवंत कुटुंब आमकां एक उत्तीम देख आनी आदर्श भगवंतपणाच्या वाटेर जेजू मोरी आनी जुजे ह्या कुटुंबाचे सांदे आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक एक उत्तीम देख जावन आसात. आनी हें वर्स सांत जुजेकी समर्पण दिल्लें बापाय सारक्या काळजान म्हणल्यार संदेशा सोवें हें वर्स आमी सांत जुजे विशांत नियाळ करता. मोरी आमच्या कुटुंबाक आदार दिवची आनी ह्या फिरगेचेचे पात्रोन नित्यादाराचे माय सदांच आमच्या जिवितांत आदार दिता आनी भगवंतपणाच्या वाटेन मुखार सोमकोंक ती आमकां उत्तीम आदर्श आनी देख जावन आसा. भगवंतपण वाडटाना आमी देवाक चड आनी चड लागीं जाता आनी ह्या प्रक्रियेंत ह्या पैनार आमकां सांगात दिवंक आसा आमची कातोलीक पवित्र सभा. देखून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत दादलो आनी स्त्री हांकां जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलेल्या संबंधाक सांत पावलो सरी करता. क्रिस्तांव कुटुंबां पवित्र सभेचो मुळावो कर्ण मुळावें घटाक म्हणून पवित्र सभा मानून घेता. आनी जुआं पावल दुसरो सांत जुआं पावल दुसरो म्हणटा, आज आमकां भगवंत जिनिये मुखांतर क्रिस्ताक साक्ष दिवची कुटुंबां गरज आसात म्हणून. आनी ही गरज आयच्या काळाची जावन आसात. आनी भगवंत कुटुंबाची ती कुटुंबाचे ते शेगूण ती लक्षणां मोग एकवट सेवा बोगसाणें सॅक्रिफीस सहकार सोडदोड आनी जायतीं ही मौल्यां पवित्र सभेची लक्षणां जावन आसात. आनी केदाळी पवित्र सभेची लक्षणां आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत दिसून येतात. तो वळू आमची कुटुंबां खरेंच ल्हान एक पवित्र सभा ह्या पवित्र सभेचें एक ल्हान गटाक जावंक पावता. आनी असल्या पवित्र सभेंत देव वस्ती करता आनी केदाळा देव आमच्या कुटुंबांनी वस्ती करता. आमची कुटुंबां पवित्र जातात, आमची कुटुंबां भगवंत जातात. कुटुंबां थळार आमोरीस लेतिशिया मोगाचो संतोश नियाळटा आसतना आमची कुटुंबां संतोशाचीं कुटुंबां जाय म्हणून आमी हर एकले यात्रेक आनी पेसारता. आमी करची मेहनत, आमी करचे वावट, आमी करचे प्रयत्न हे सगळें आमची कुटुंबां संतोश बरी दवरच्या खातीर. आनी संतोशाची कुटुंबां आसा कसो आमचो हर एक अत्रेक जेजू आमकां ह्या उतरांनी सांगता, म्हजो संतोश तुमच्या सवय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हे सक्कड हांव तुमच्या लागीं उलयलां. हो म्हजो उपादेश एकामेका समोग करा. देखून खरो संतोशाची कुटुंबां जर आमी बांदून हाडी जाय तर थंयसर मोग आसा जाय. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलो कोलोसेकारांक बरोवन सांगता, सर्व क्रिस्ती शेगूण संपूर्ण करूंक आसा मोग वा मोग हर सर्व शेगूण संपूर्ण करता. सर्व शेगूण एकवटायता म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें. आनी देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलान भगवंत कुटुंबाची लक्षणां उल्लेख केल्लीं आमी आयकलीं. देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं. देखून खनवळायेचें, दयाळायेचें, दिनपणाचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसो कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. असलीं लक्षणां आमी कुटुंबांत वापरूंक आमकां जायते अवकाश मेळटात. आनी ते अवकाश आमी केदाळ गळशितावंगी तो वळू आमची कुटुंबां आमी पवित्रपणाच्या भगवंतपणाच्या वाटेर मुखार व्हरतल्या. मुखार सोन आयच्या पयल्या वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलो सांगता, उपकारी मनाचें तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर उदंड तुमच्या जिवितांत बरोवन आसूं. एकामेका शिकया, बुधवार सांगा, किर्तनांनी
गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी देवाक अर्गां दिवया आनी ही जावन आसात क्रिस्तांव बाबार्ती बागेवन कुटुंबाची लक्षणां म्हणलें आमी विसरोंक नजो. आनी देखून आमोरीस लेतिशिया मोगासो संतोस पापसाहेबाच्या अपोस्तोलीक पत्राची थोडीं सुत्रां सांगाता घालन आयच्या ह्या दुसऱ्या वाचपान सांगली लक्षणां सांगाता घालन थोडे संगती आमच्या कुटुंबाक लक्ती जाल्ल्यो आमी उल्लेख करचे. जर कुटुंबाची आध्यात्मिकता बागेवंतपणाची आध्यात्मिकता म्हणलें आमी मानून घेवचें पडटा. पयलें जावन कुटुंबा जिवीत पवित्र तिनदादीचें बिडार. कुटुंबा जिविताची सुरवात काजारी बेसातावन सुरवात जाता, आरंभ जाता. लग्नाची बास दिताना होकाल्यांनी न्हवरो एकामेका मुदी आदाल बदल करून सांगतात ही मुदी हांव तुका दितां, मोगाचो संकेत जावन मुदी हांव तुका दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी म्हणून. भोव पवित्र तिनदादीचो मोग लग्न बेसांत जियेवंक तांच्या लग्नाच्या संस्कारांत तांकां आपोवणें मेळ्ळां. पापा फ्रांसीस म्हणटा लग्नाच्या एकतराच्या तेंपलांत त्रिंदाद हाजर आसा. जसो एक देव आपले होगलिकेंत जियेता तशें तो ताका होगलीक दिता त्या लग्नाच्या मोगांत तो जियेता. देखून लग्न तें भोव त्रिंदादीच्या सावळे काल जाल्लें, आराम जाल्लें. त्याच सावळे काल तें मुंदरून त्याच पाक्या भितर तें मुंदरून वचोंक जाय. कुटुंबांत दादलो स्त्री भुरगीं तांचे मदें एकतार आसा तर दिसपट्ट्या कश्ट आनी समस्या मदें संतोश आनी बरवसो आसा. भोव त्रिंदादीची हाजरी आसा आनी केदाळा त्रिंदाद आसा थंयसर पवित्रपण आसा, बागेवंतपण आसा. आनी दुसरें कुटुंबाच्या बागेवंतपणाचें आध्यात्मिकता जावन आसा एकामेकाचो मोग आनी हुस्को. आनी असलो मोग आनी हुस्को मनशाक आनी देवाक सांगाता हाडटा. कित्याक तातूंत देवाचो मोग भरलेलो आसा. एकामेका थंय देवाचें हाजरपण पळयोवन आनी तें बघून आमी जियेजय म्हणटा बाबसाहेब ह्या आमोरीस लेतिशिया अपोस्तोलीक पत्रांत. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी तसो मोगी आमचे थंय पुरतो जाता आनी तो वळू बागेवंतपण आमचे थंय संपूर्ण जाता. आनी तिसरी आध्यात्मिकता मागण्याचें क्रिस्ती केंद्रीत कुटाम. जुआं पावल दुसऱ्याच्या उतरांनी सांगचें तर कुटुंबा जिवितांत मागणें प्रमुख स्थान घेता. कुटुंबांतावन कुटुंबा खातीर कुटुंबा संगी मागची गरज. वडिलां भुरग्यां सोवें कुटुंबाचें मागणें तेर्स करतना बाबार्थाचें जिवीत तांचें दृढ जाता. असल्या कुटुंबांत देवाचें बेसांव वालता म्हणटा बाबसाहेब. सगळीं सांगाता रावून एकामेका पळयोवन तांचे समोर आसच्या देवा लागीं उलोवंक शकती तर उपरांत ती एकामेका पळयोवन उलोवंक शकतलीं. ना तर क्रमेन उलोवणेंच उणें जातलें, उलोवणेंच रावतलें. मागण्याच्या घडयांनी आपणा आनी हेरां पासत मागोवन मरयेची मजत सोदून आनी विविध भक्तीविडां मुखांतर पवित्रपणाचें दिर्वें आपणावंक हर एक कुटाम मागणें करचें कुटाम सकतलें म्हणून ह्या अपोस्तोलीक पत्रांत आमी वाचता. आनी चवथी आध्यात्मिकता देवाच्या उतराचेर बांदून हाडलेलें कुटाम पवित्रपणांत वाडटा. पवित्र पुस्तक बावार्थाचें दिर्वें सांगाता देवाचें उतर वाचचें, ताचो नियाळ करचो, वैयक्तीक अभ्यास करचो आनी पवित्र पुस्तकाचें शिकाप एकामेकाक दिवचें. आमची कुटुंबां बागेवंतपणान सडीत मुखार व्हरूंक शकतली. किर्तन 119 देवाचें उतर आमच्या मेटांक दिवो, आमच्या जिविताचो उजवाड म्हणले बरी. खंय कुटुंबांत खंयच्या कुटुंबांत पवित्र पुस्तका मुखांतर देव उलयता थंय देवसराक आनी ताच्या बुलोवण्याक अवकाश ना. थंयसर बरेपण चड आसा, वायट पयस सरता. समस्यांक फावती जाप कुटुंबाचे सांदे आपूण जावन सोदून काडूंक शकतात म्हूण उल्लेख केला. आनी पांचवी आध्यात्मिकता बागेवंत कुटुंबाची एकामेकाची आनी पेल्याची सेवा. सेवे मुखांतर कुरपां वांडटात आनी बावर्ताच्यो साक्षी कुटुंबाचे सांदे जातात.
वडिलां जिवाचें दान भुरग्यांक करतात मात्र न्ही तें जिवाचें देणें ती सांबाळ व्हरतात आनी ताचें जतन घेतात एकामेकाक मोगाचें एक उतर एक मोवळायची दिश्ट एक कुमकेचो हात एक मोगाचो स्पर्श आनी एक उबेसो वेंग मारतना पवित्रपणाची सवस्काय वाडटा आनी सरता आनी ह्या दिशेन आमची कुटुंबां भगवंतपणाच्या वाटेर आमी फुडें व्हरूंक जाय पवित्र पुस्तकांतल्या बऱ्या सामारिया घरा बरी पेल्याच्या गरजांक पावतना संवसारांत सर्गस रोतो जाता पापा फ्रांसिसान सांगचे प्रमाणे केदाळा एक कुटाम हेरांक विशेष करून दुबळीं आनी तिरस्कार मेळिल्ल्यांक स्वागत दिता आनी तांकां पावता तेन्ना तें पवित्र सभेच्या आवयपणाचो गुर्तू साक्ष आनी बागेली जाता पवित्र सभा एका आवय बरी इगज माता एक आवय बरी आनी ती आत्मीक तरान पोस करता आसतना ताच्या देखीन चलचें भगवंत कुटुंबां संवसारार आवयपणाचें निदर्शन पेल्याक दाखयतात आपल्या सेवे मुखांत्र आनी अकरेक मोगाच्या भावा भयणीनो आयच्या सुवातेक आमी येवया काना शारांतलें लग्न हो वांजेल आमकां भोव परिचीत हें घडीत पवित्र सभा लग्नाच्या सक्रमेंताचें पवित्रपण आनी महत्व उखलून दवरूंक जेजू आनी मरियेच्या हाजिरेंत घडिल्ल्या त्या घडीताचो आदार घेता वायन उणो पडलो मरियेची विनंती मुखार पडली जेजू कामाक लागलो आनी जेजून हें उदक आसलें वायन जावन परिवर्तन केलें काजारी आनी कुटुंबाचो संतोश केदींच उणो जावंक नजो म्हूण देव आशेता आनी देखून जें कितें ह्या संतोशाक उणें पडलां तें सगळें देव भरती करता मोरी ह्या खातीर आमचे पासत विनंती करता हो संतोश भरपूर आसचे खातीर उणें पडलें सगळें देव भरती करून दिता मोगा मारिफात म्हजो संतोश तुमचें तें आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें सक्कडां उलयलां होच म्हजो उपादेश एकामेकाचो मोग करा हें उतर आमच्या जिवितांत उणें पडलें सगळें भरती करून दिता आज आमी ह्या फिरगजेच्या व्हडल्या फेस्ता संदर्भार मोरी नित्याधर्मायेक आमी मान करता आसतना ती आमकां सदांच आदार दिता म्हणल्यार आमी वळखून घेता आमच्या गरजांक आनी तिची ससाय आमी मागता आज फिरगजेचें व्हडलें फेस्त करतना फिरगजेचीं कुटुंबां आनी फिरगजे बायलीं कुटुंबां सयत कितलींशीं जाणां मोरये खातीर मोरये मुखांत्र मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवच्याक तुमी सर हांगासर आसात ती कुटुंबाचें बरेंपण आशेता देखून तिणें त्या कानाशाराच्या लग्ना माटवान सांगलीं उतरां तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा जेजू आमकां कितें सांगता तें आमी केल्ल्या वेळा आमची कुटुंबां आमी भगवंतपणांत आमी वाडयतल्या तिच्या उल्याक पाळो दिवन जेजूक आमच्या कुटुंबांनी जागो दिवन आमची कुटुंबां पवित्रपणाच्या वाटेन आमी फुडें व्हरया जेजू जिवंत जाल्या उपरांत ती आपोस्तालां संगी आसली तांकां तिणें धैर्य दिल्लें तांचे समेत तिणें मागणें केल्लें तांकां सगळो आदार तिणें दिल्लो आनी तीच मोरी आमच्या कुटुंबांत ती जी येता आमच्या गरजांक तांणी पावता आनी अशें मोरी आमकां सदांच सवस्कायेची देवाचो आदार मागून दिवची आमचें बरेंपण आशेवची मोरी आमच्या कुटुंबांनी जिवच्या खातीर आमची कुटुंबां तिच्या देखे प्रमाणे सदांच भगवंतपणाच्या वाटेर चड आनी चड फुडें व्हरूंक आमी प्रयत्न करया देवाचो आदार मागया आनी आमची कुटुंबां खरेंच भगवंत जातलीं आमचें कुटुंबाचें जिवीत आमकां सगळ्यांक एक भगवंतपणाक आपोवणें म्हणलें आमी वळखून घेवया उबे रावन आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया सतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावरी गरबी सांबावलो हांव खाल मरियेत हांव जल्मालो पोंस पिलाता काल ताणें क सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला ते नांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसिब करूंक येतालो सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांच्या बोगसाणें कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन
मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, फाटल्या वर्सांनी देवान आमकां जायतो आदार दिला. आमचें मागणें ताणें आयकलां. देवाच्या सर बरेपणाक उपकारी काळजाचे जावन सडीत उपकार, सडीत गरजो आमच्यो पवित्र सभेच्यो सगळ्या संवसाराच्यो भावार्थांच्या प्रार्थना मुखांत्र सर्गींच्या बापाक आतां आमी भेटोवन दिवया. मोगाळा बाप्पा, पापा फ्रांसिसान बिस्प ह्या जाखांनी धार्मीक भावा भयणींनी मोरेच्या शेगुणांनी वाडून तुज्या मोगाक आनी बोगसण्याक साक्ष दिवची जिणी जियोंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब, बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या भारत देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणी तांची जबाबदारी जारी करूंक तुज्या सत्तेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या फिरगस कुटुंब वाडे आनी कुटुंबां तुज्या मोगाक बोगसणेक साक जावं, मरी एक बरी भवार्थान घट जावन देवाचे कुशेक काल जावन तुजो आनी एकामेकाचो मोग करूंक जिवाळ कुटुंबां आनी वाडे रुता करूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या बिगार बापांनी, गुरकारांनी, लायक मुखेल्यांनी, कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी संघ संस्थांनी वावुरतेल्या आनी हांगा हाजीर आसलेल्या आमी सर्वांनी मोरये बरी आमच्या माया मोगाच्या आनी बोगसणेच्या जिणेद्वारे तुज्या मोगाक साक दिवंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या फिरगर्जेच्या सहयुवा जाणांनी ख्रिस्ती माऊल्यांनी जेजूच्या मोगाक साक्ष दिवंक भुरग्यांनी बुद्धवंतकायेन आनी शेगुणांनी वाडोवंक पिडेस्त प्रायवंतांनी तुजे कुशे काल्तिमान घालूंक परगवंत आसलेल्यांनी भावार्थान दृढ रावन तुजो मोग करूंक तुजे बेसांव दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. फेस्ताच्या संभ्रमाक आदार दिल्ल्या, मुड्दोम दिल्ल्यांक आनी वर्सभर उदार म्हूण दाखोवच्या दानींक आनी विविध रितीन वावर आनी सेवा दिल्ल्या गवळी परिशद आनी संघ संस्थाच्या सर्व संद्यांक तशेंच सर्व फिरगसगारांक सदांच तुज्या मोगा आनी बोगसण्याक साक्षी जावंक कुरपे देण्यांनी बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा, ही थोडींच प्रार्थना आमी उक्त्यान तुजे मुखार दवरल्यान जायते काळजाचे अत्रेक आसा ते सगळे तूं जाणाय. आमचे सर्व मागणी तूं मानून घे. मरयेच्या मजतीन सदांच आमची कुटुंबां भगवंतपणाच्या वाटेन फुडें व्हरूंक आमकां हरी एकल्याक कुटुंबाच्या सगळ्या सान्यांक तूं आदार आनी कृपा लाभय. आमची सर मागणी बापा आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गोवांचो वायंदा कांचो तुज्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो. घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत घे तुका सुखान तुका. घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत घे तुका सुखान तुका. बापा तुझ्या पुता आपला बळी भेटोवन दिलो. कालवारीच्या दोंगरार खुसार मोरूंक तयार जालो. बापा तुझ्या पुता आपला बळी भेटोवन दिलो.
मोरेच्या दोंगरार खुर्सार मोरोंक तयार जालो मोग ताणें केलो मोगा सागजालो मोगा जिवी जियेवच्या कुलो दिलो मोग ताणें केलो मोगा सागजालो मोगा जिवी जियेवच्या कुलो दिलो उंडो गोवांचो वायन गाकांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोंक सो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुझ्या सुखान दुखान गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुझ्या सुखान दुखान जिवीतास काणीक जावन बापा तुका भेटोवन दिता जिवीत पेल्या सेवेन व्हडा मोगान समर्पिता जिवीतास काणीक जावन बापा तुका भेटोवन दिता जिवीत पेल्या सेवेन व्हडा मोगान समर्पिता मोगान आमकां वर ओत कुरपेची जर वेंचिल्ल्या भुरग्यांची जीण नंदन कर मोगान आमकां ओत कुरपेची जर वेंचिल्ल्या भुरग्यांची जीण नंदन कर उंडो गोवांचो वायन गाकांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोंक सो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुझ्या सुखान दुखान गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवीत हें तुझ्या सुखान दुखान म्हज्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आत्म्याची महिमे आमच्या एका परिसराच्या देवाक सर्वस्वर म्हणून मानून घे सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयकायच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे बेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या बसोतीन देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काणी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो नित्यांकारी मोरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या ओंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली
आनी सासणीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवांत. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नामी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजें हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसाता. उदेन ते तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा खलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात फातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Babartaso good pergatuya. Somi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu nomya. Yetolo, Jesu nomyan yetolo. बापा आमचे सर्वणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या आनंद बरी पुनः जिवंतपणासो आनी सर्गा सडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोमे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभगेवंतांक वार मोरयेच्या तुझ्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता.
बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावसडान आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या पुरजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे हुजी तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दयेकन तुजे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सुमेस्थांक माई पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून सासणा दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये. तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस व्हरतो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोक्षिता तशे आमची पातकां मोगो आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सोबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडपी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राज वर्स लयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप
करतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्याच तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या पुत्रान भलाय मेळटली. जेजू म्हज्या काळजान पेटला उजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुपार काळजान देवून फांकय उजवाड सर्गीचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसृची जिणयेन मोलादी ओवा मोली मोग तुजो स्वादी ओवा प्रसृची जिणयेन मोलादी ओवा मोली. मुझे खातीर तूं संवसाराक आयलोय म्हज्या पातकां खातीर कुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगार जिविताक साथ जालोय मुझे खातीर तूं संवसाराक आयलोय म्हज्या पातकां खातीर कुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविता साथ जालोय जेजू म्हज्या काळजान पेटला उजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुपार काळजान देवून फांकय उजवाड सर्गीचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसृची जिणयेक मोलादी ओवा मोली मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसृची जिणयेक मोलादी ओवा मोली. भस्वो सोरो दिवन पोषण करताय उंड्या रुपान येवन भुक्तांबयताय पातकां काडूंक तो
वाडोक तो नाव लायताय सर्गी दरवाटो उक्तो करताय जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उजवाड सर्गीचो मोग तुजो स्वारी मोवा प्राचुची जिणेन मोलानी ओवा मोली मोग तुजो स्वारी मोवा प्राचुची जिणेन मोलानी ओवा मोली जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या अर्गा तुका जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या मोनान तुजी कृपा हांव नियाळटा भक्तीपोळान करता आराधन अर्गा तुका जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या काळजान म्हज्या आयलाय येण्याक जिवी सोबयलाय दैवी काळान पोसलाय मोगांची येवका पयलाय अर्गा सदांच तुका दिता सेवा निरंतरी तुजी करता अर्गा सदांच तुका दिता सेवा निरंतरी तुजी करता अर्गा तुका जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या अर्गा तुका जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या मोनान तुजी कृपा हांव नियाळटा भक्तीपोळान करता आराधन अर्गा तुका जेजू सोम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भगवंत हांव कालमरियेचो उगडास करून सर्गींचें जिवीत दितेल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच हांव कारमायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं भगवंत हांव कारमरियेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तसो तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो हांव कारमरिये उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं आज हांव कारमरियेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे हांव कारमयेच्या मजतीन ससनाच्या संतोशाक आमी पावूं आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं
वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उडोवकार. नित्यादाय माये तुका जय जय जय. देव माते शांती आनी जय जय जय. मान करता वर्सिता वर्णिता. राग सदा सांबाळ म्हूण परता. माय तुका आमी उलो मारता. सुखा दुखान आदार मागता. निश्कामचे तुंगार देतो आसऱ्याका. राग आमकां सदांका. नित्यादार माये तुका जय जय जय. देव माते शांती राणी जय जय जय. मान करता वर्सिता वर्णिता. राग सदा सांबाळ म्हूण परता. नित्यादाराचे माये मोलाय पुत्रा सोवे. हांव परमोरी आशीर्वाद दिवं.